माझें नाव मॅथ्यू आल्मेडा. आय एम ऑल्सो अ यंग पर्सन. आता रिसंटली जायते एक्टिविस्ट गोंयांत उठता म्हणून हांवूय उठलां. जायते तरणाट्यांनी उठोंकूय जाय. इमर्जन्सी जेन्ना भारतांत जाल्ली 1975 म्हाज्या वयेचे भुरगे जावंक नासले. वी हॅव नेवर फेल्ट द हीट ऑफ दॅट इमर्जन्सी. पूण आतां जें घडटा तें आमकां जाता. आमी न्यूजाचेर वाचता की जर्नलिस्ट जे सरकारान केल्ले स्कॅम एक्सपोज करता तांकां जिवेशी मारता. बस तर हालींच एक जर्नलिस्टाक मारलो तो उदकाच्या टांकीन तेजी बॉडी मेळ्ळी. अशें जायत्या गांवांनी आमच्या गोंयांत पासून जायत्यो वस्तू असल्यो घडटा. कोण सरकाराच्या आड उलयता ताचेर एफआयआर जातात. ही एक अनडिक्लेर्ड इमर्जन्सी जाली. आयज सरकार जेन्ना हिस्ट्री शिकयता न्हू इज ओन्ली विथ द इंटेंशन ऑफ हेट्रेड. आनी भुरग्यां मदें इतली हेट्रेड घालप की बाबा जे सरकार वायट करता तें भुरग्यांक दिसते पासून पडना. आयज कितले भुरगे अशे रस्त्यार येवन एजिटेशन करता, प्रोटेस्ट करता की जे कितें पॉलिसीज करता सरकार ते वायट आसा म्हणून. कोण करिना. कित्याक करिना? तांकां सजमना. आनी कोणें सजमयलेले भलतीच काणी सांगतात, धर्माचेर काणयो सांगतात, इतिहासाचेर काणयो सांगतात आनी तांचें मन पोत्तून पिड्यार करता. इट्स एन अनडिक्लेर्ड इमर्जन्सी. दुसरी अनडिक्लेर्ड इमर्जन्सी खंयचे इंडिपेंडंट इन्स्टिट्यूशन जे आसा, जावं ते RTI जावं ते खंयचे जे कायदे आसात ते हांच्यांनी मेंड केल्ले आसात, बदललेले आसात आनी आमकां जी इन्फॉर्मेशन मेळोंक जाय ती आमकां मेळना. लँड लॉज सगळे जे जाग्यांचेर जे कायदे आसात ते बदललेले आसात. सगळे आपल्या ताब्यान करून आपणाक जाय ते भाशेन कंट्रोल करतात. जे कॉर्पोरेट्स आसात तांकां कंट्रोल करूंक लायतात. गरिबांक कांय मेळना, नागरिकांक कांय मेळना आनी प्रश्न विचारले जाल्यार तांचेरूच एफआयआर जाता. आमी मोर्चा काडलो, कितें काडलो जाल्यार कोणें कितें वायट केलां ताचेर एफआयआर जायना. कोण मोर्चा काडटा ताचेर एफआयआर जाता. जायते आसात पुरावे. फाटींच वेळिंकरान जे मायनॉरिटी कम्युनिटी धरूया, क्रिस्तांवांचेर सेंट झेवियराचेर कितें म्हटलेलें, प्रोटेस्ट करून लोक भावना दुखली म्हणून आयलो. प्रोटेस्टरांचेर एफआयआर जाल्यो 500 लोकांचेर, पूण वेळिंकराक एक हात पासून कोणें लावंक ना. दीस इज अनडिक्लेर्ड इमर्जन्सी आनी वी आर इन अ व्हेरी सिरियस कंडिशन. म्हाजे असले तरणाटे भितर बेगीन उठोना जाल्यार म्हाका दिसता फुडाराक आमकां गोंयांत मेळचेंच ना. जाल्यार उठा आनी आतांच्या आतांच कितें करा. Please like, share, subscribe to Alert Goans.